South Goa Police will deploy around 200 personnel for carnival celebrations in Margao on the 15th and Pasco on the 16th. SP Santosh Desai said strict security arrangements will be in place to ensure smooth and peaceful festivals. कार्निवलाक 15 तारखेर आमचो मडगांव फ्लोट्स आसा. तो मडगांव फ्लोट्स जातलो स्टार्ट फ्रॉम होली स्पिरिट टू म्युनिसिपल स्क्वेअर एंड कवर जाता. आनी आमी ऑलमोस्ट तेका 200 पुलिसमॅन आमी ऑफिसर्स आनी 200 पुलीस आमी डेप्यूट केल्ले आसा. आनी आमी ते पुरेपूर अरेंजमेंट आसा तो सेक्टरान वायज केल्लो आसा. थोडे ह्या रुटाक सगळे आमी एक PI घालून आमी सेक्टर तयार केल्लो आसा आनी तांकां दिल्ले आसा. ऑलमोस्ट 200 स्टाफ आमी हे केल्ले आसा. आनी फूल तशेंच 16 तारखेर वास्को आसा. वास्कोय बी आमी ऑलमोस्ट 160 पुलीस डिप्लॉयमेंट केल्ले आसा. तेंचे सेक्टर वायज घायल्ले आसा. ते सोडून आतां आमचे लोकल जे पळय ट्रेडिशनल आमचो खेळ तियात्र बी जाता थिंगाय आमी पेट्रोलिंग मेंटेन केलां. आनी पेट्रोलिंग मेंटेन की हे 3 दीस हे कार्निवलाचे आसा ते बरे भशेन जावचे म्हणून आमी सगळे कडेन पेट्रोलिंग मेंटेन केल्लें आसा. कित्याक थोडे अशे गांवान खेळ तियात्र जाता आनी त्या खातीर आमी पुरे सेक्युरिटी आमी रोड क्लोजर कसो आसतलो, कितक्यांक सुमार जातलो? रोड जेन्ना स्टार्ट जावचे पयलीं तेजे पयलीं आमी हें आसता न्हय ट्रॅफिकान तेका स्पेशल इश्यू केल्ले आसा. ट्रॅफिकान तें आमी त्या प्रमाणे सो हॉली स्पिरिट टू म्युनिसिपालिटी पासून रोड क्लोज आसतलो. जेन्ना फ्लोट जेन्ना स्टार्ट जावचे पयलीं थोड्या टायमार आमचो तो हें आसतलो त्या भशेन ट्रॅफिक डायवर्शन आसतलें. आतां भायल्यार पळय आमी तेंचे पसून आमी कंट्रोल दवरता. आमी बीट स्टाफ सगळे आमी अलर्ट करता. आनी आमची हांवें तर डायरेक्शन दिलें की हॉटेल चॅकिंग आसा ती सामकी हें जावपा जाय. कित्याक कोणी येता ते हॉटेलान येवन रावता. हॉटेलां ह्या दिसांनी कोणी जेन्ना येता तेन्ना हॉटेल तर चॅक केली. जेन्ना कोणी सस्पेक्ट आसा तेंकां तर काय तेंकां लॉजींग आसा ती चॅक केली जाल्यार थिंगा रावता तेंकां व्हेरीफाय करून तेंची कितें आसलें आमी सस्पेक्ट मेळ्ळे जाल्यार हाडून व्हेरीफाय करून आमी हॉटेल चॅकिंगाचेर हें दिल्लें आसा.